शकता गवळी धनगर ह्या आतां आमचो एसटी मागपाचो गेली कितली वर्सां आमी हे मागपाचेच न्हू हो आमकां हक्क हो आमकां दिवपाकूच जाय आसलेले आनी मेळपाकूच जाय आशिल्ले पूण खंय तरी गेली 23 वर्सां आमी उगी रावले पाशस काडले 23 वर्सां हो प्रयत्न चालू आशिल्लो सेंटर कमिटी आपलें काम करताले तालुका कमिटी आपली बरे तरेन काम करताले बाकीचे सगळे लोकांक एक करताले समाजाच्या आनी बरे तरेन काम चलतालें पूण आतां 23 वर्सां जावन खंय तरी परतूय आमचो उगी रावपाचो प्रश्न येता प्रत्येक फावटी आमी आवाज आमचो चालूच आहा काम चालूच आहा सगळे मेळोन काम करता आवाज उठयता सरकारा कडेन पावयता पूण खंयच एक एक्शन घेतली वचना आनी खंयच आमकां जस्टीस म्हणटी मेळपाक येता पूण हातीक मेळना सगळे सांगता की आमचो अध्यक्षा कडेन सुद्दां आमी कितले फावटी उलयले अध्यक्षा कडेन आमी विचारले अध्यक्ष बाब खंय पावला कशें कितें चल्लां तेणी सांगलां आमकां सगळे बरें काम करता सगळे बरें काम करता जाल्यार जायना कित्याक हो एक क्वेश्चन मार्क आमी पयर आतां अध्यक्षाक विचारलें तर अध्यक्षान आमकां सांगलें की तुमकां आपूण आयजूच कला अकादमी सीएमा कडेन मेळयता सीएमान आमकां सांगलें येणाऱ्या 8 ते 10 दिसां भितर तुमची फायल ओपन करता आतां फाल्यांचो एक दीस उरला आनी तेजे उपरांत 7 तारखेक होम मिनिस्टराक मेळयता बरी गजाल आसा वायट कांय ना पूण जायना कित्याक आमी इतलो आवाज करतात प्रत्येक गांवांनी घर चलो चलो लोकांक आमी उठयले आमची सगळे आमचे धनगर समाजाच्या लोकांनी भुरग्यांनी युथांनी सगळे बरें काम केलां सेंटर कमिटी आपले बरें काम करता तालुका कमिटी बरें काम करता पूण जायना कित्याक एक सांगपाक सोदता हांव म्हाका दूख दिसता कित्याक जे आमचे जी भारतीय जनता पार्टी आहा हे आमचे समाजाचे गवळी धनगर समाजाचे जे भुरगे आहा न्हू हेंच्यांनी बरेपैकी मरून काम केलां इलेक्शनाच्या टायमार आनी भारतीय जनता पार्टी भोवमतांनी निवडून दिला आनी आज इतलें काम करून खंय तरी आमकांच रडचें पडटा दुसरो म्हणटा की आमचो अध्यक्ष आहा तो भारतीय जनता पार्टीचो डेप्युटी सीएम आशिल्लो आतां वायस प्रेसिडेंट आहा आनी खंय तरी इतलो समाजा भितर तो आसून एक समाजाची जबाबदारी तेजे कडेन दिला अध्यक्षपद आहा आनी तो बीजेपी सरकाराक सांगून तेजे खंय तरी आयकना काय कितें आनी आयकना जाल्यार तेणें एक प्रेस घेवपाक जाय आनी सांगपाक जाय समाजाच्या लोकांक की बाबा आपूण बीजेपी पार्टी कडेन आपलो डिमांड आसा पूण आपले खंय तरी आयकोन कोण घेयना म्हूण आमचो आतां एकूच सांगपाक सोदता आमी आनी टॉलरेट करचे ना आमकां जाय ते आमी काम करतले आमचे सगळे भुरगे मुखार चल्ल्यात आनी आमी आतां टॉलरेट करून घेवचे ना आमी आयकोपाचे ना सोचले आतां सोदचे ना आनी आयज ना जाल्यार फाल्यां ना आतां आमी कोणाचेच आयकून घेवचे ना जे आमकां 7 तारीख दिला तो पर्यंत आमी उगी रावतले थंड रावतले आनी 7 तारखेच्या उपरांत आमी कोणाचेच खंयचे कमिटीचे आयकोवचे ना एक खंयच्याच मनशाचे जावं आमच्या अध्यक्षाचे आयकोवचे ना आमचो जो बी प्लेन आहा तो सारको पावरफूल रेडी आहा आनी आमची जी जस्टीस मेळपा येता तेन्ना कोण पाडटा पळय हो ब्लॅक टायगर आतां हांव म्हणपाक सोदता एक ब्लॅक टायगर कोण तरी आहा असो दिसता म्हाका कित्याक सगळेच बरें काम करता जाल्यार पाडटा कोण आतां आमच्याच मदलो कोण तरी ब्लॅक टायगर आहा काय आनी कोण तरी ब्लॅक टायगर आहा हेका एक्सपोज करपाची गरज आहा आनी आमी सोडचे ना हांव एक सांगोंक सोदता कोणूय येवं कोणू आमचे प्रेशर घालू आमी उगी रावचे ना आमच्या गवळी धनगर समाजाचो एक यूथ भायर सरतलो आनी तेन्ना ह्या गोंयान कितें जातलें पळय ते याद दवरची आनी म्हाजें उतर पाळचें आनी होम मिनिस्टर येतकीच आमी 8 तारखेर परत होम मिनिस्टरा कडेन मिटींग जातली आनी 8 तारखेर आमी परत आमच्या अध्यक्षाक मेळटले आनी अध्यक्षाचो रिस्पॉन्स घेतले सेंटर कमिटी कडेन मेळटले आनी तेजे उपरांत 10 तारखेच्या उपरांत आमी कोणाचेच आयकचे ना खंयचोच सरकाराचें आयकचे ना आमकां दूख दिसता आमी डॉक्टर प्रमोद सावंत दोतोर आमचे बरे सीएम आमकां सीएम जातकीर आमकां दिसलें आतां युथांक भिवपाची गरज ना आमी ताणपणी रावले चल या फुडें म्हूण पूण आतां खंय तरी आमकां दुखता रडचें पडटा हे अशें जावपाक जायना आमी तेजेच कार्यकर्ते तेच्याच वांगडा रावन आमी भारतीय जनता पार्टी निवडून दिले ताणपणे प्रत्येक गांवांनी वसा आज धनगर समाजाचे थोड्या गांवांनी रस्ते ना थोड्या गांवांनी लायट ना उदक ना ही असली आमची परिस्थिती जालेली आहा हे जावपाक जायना प्रत्येक बूथ चॅक करचे धनगर समाज ज्या बुथांनी बरे धनगर समाजान लीड दिला आनी आमकां खंय तरी एक आमच्या हक्काक लागून आमकां रडचें पडटा खंय तरी दुखाची गजाल म्हाका दिसता धनगर समाजाचे एक दीस ब्लॅक डे येतलो काय कितें असो एक क्वेश्चन मार्क पडटा म्हाजेर पूण हे आमी ब्लॅक डे येवपाक दिवचे ना आमच्या समाजाचे सगळे लोक भायर सरतले आनी येणारे 7 तारखेच्या उपरांत गोंयान कितें जातलें तें लक्षांत दवरात आमचो बी प्लॅन रेडी आसा आनी डॉक्टर प्रमोद सावंत सराक हांव पांया पडून सांगता येणाऱ्या ह्या 2 दिसां भितर आमची तुवें आमकां आश्वासन दिलां की आमची फायल ह्या 10 दिसां भितर ओपन करतलो म्हूण फाल्यांचो एक दीस उरला आनी हांव तुजे कडेन मागता आमकां कांयच वायट निर्णय तूं घेवपाक दिवचो ना आनी तुजेर आमकां फूल कॉन्फिडन्स आनी फूल विश्वास आहा फाल्यांच्या दिसा भितर कितें तरी आमचें बरें जातलें म्हूण इतलेंच मागता आनी
हो ब्लॅक टायगर परत एक सांगता, ब्लॅक टायगर हो जो कोण पाडटा पळय तो आमचोच पाडटा काय भायलो पाडटा तेका आमी 10 तारखेच्या उपरांत एक्सपोज करतले. तितलेंच मागता आनी देव बरें करूं म्हणटा.